हॅलो गाईज, वेलकम बॅक टू माय न्यू ब्लॉग. तर कशी आहात तुम्ही सगळी? आम्ही सगळी बरी आसा आणि तुमकां सगळ्या गणेश चतुर्थीची खूप खूप परबी. आणि आयज चवथ हे सगळ्यांक खबर आसतली. आयज 7 सप्टेंबर 2024 आयज चवथ. खूप दीस पयली तयारी करपा लागलेली, म्हयनोभर पयली अशें म्हणल्यार जाता तयारी करपा लागली. आनी आयज तो दीस येयला चवथीचो आनी आमगेर गणपती बी हाडला आनी तयारी थंय चालू आसा गणपती पुजे लावपाची. आनी गणपतीक पुजे आमीच लायता, भटा बी आमी आपयना केन्ना तशें करून. पयली शुद्धीकरण बी करून जाता पयली दिसा आमगेले आनी चवथी दिसा मागीर गणपती हाडटरी मागीर आमीच लायता पुजेक. कित्याक भटाचे आयज सगळे भट बिजी आसता, सगळी उमेदीन आसा सामकी. आनी आमी बायलां म्हणल्यार चुली कडेन रांदपाचीच अशें हे एक अशें आयटम दाखयपाक शकना तुमकां, कित्याक रांदपाची चड आसता न्हू. मागीर देवा आमी पान काडटा पळय तेन्ना सगळें दाखयता कितें कितें रांदलें तें फर्स्ट दिसा सेकंड दिसा अशें म्हणून फर्स्ट व्लॉग आयज येतलो तुमकां. मागीर फालच्यान मागीर डेली आसतले व्लॉग, पूण अशें जेवणाची अमकें कितें रांदलां अशें दाखोवपाक शकना, चड आसता म्हणून रांदपाची.
जाले आता आणि आम्ही बी आता जेवले. आता म्हळ्यार एक 4:30 म्हळ्यार आमी जेवल्या. आणि देवा कित्याक म्हळ्यार आयज फर्स्ट दीस न्हू, गणपती हाडटा, देवा पुजे लायता, आरती करता म्हळ्यार सामको वेळ जाता. आमगेली रांदून बी बेगीनूच जाल्ली जेवण आमगेलें, पूण अशें आरती बी करता म्हळ्यार चड वेळ जाता. आनी आमी भटा बी आपयना, आमीच देवा पुजे लायता बीन सगळीं. आनी आमचो गणपती 5 दिसाचो, वर्साचो आमगेलो 5 दिसाचो आसता गणपती. एक वेळ कोणे मना असले आपल्याक दवरपा बी असले जाल्यार मागीर उरता, पूण आमगेलो वर्साचो 5 दिसाचो आसता. आनी तुमकां सगळी डेकोरेशन बी अशें सगळें बारीक अशें कांय दाखोवपा मेळना, कित्याक सामकी बिजी उरली आमी, हांव सामकी बिजी उरली. आनी जेवण सुद्दां रांदलें तें दाखयलें ना, कितें कितें अशें रांदलें. पूण अशें सांगता तुमकां कितें रांदलें तें. आमगेर आयज शीत केल्लें, आंबाड्याचो रोस केल्लो, खतखतें आनी पुरयो, 5 खाजी केल्ली आनी गोडशें शेवयाची खीर केल्ली. दाखोवपाक मेळ्ळें ना, अशें बिजीशी उरली, दाखोवपाक यादू ना आशिल्लें आयज कितें रांदलें तें. आनी हे आतां व्लॉग आसतले ते चवथीचेच आसतले. आयज फर्स्ट दीस जालो, 2nd, 3rd, 4th, 5th म्हळ्यार चवथीचेच व्लॉग आसतले आमगेले. आनी हो व्हिडिओ हांगाच एंड करता. व्हिडिओ आवडलो जाल्यार प्लीज लायक, शेअर एंड सबस्क्राईब करा. चॅनलाची नवी असल्यार सबस्क्राईब करपाक विसरनाका. थँक्स फॉर वॉचिंग. बाय.